नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी अंगोलाचे राष्ट्राध्यक्ष जोआव मॅन्युएल गोन्साल्वीस लोरेन्सो हांणी प्रतिनिधी मंडळ पातळीवेल्या चर्चे उपरांत खुबशा कबलातींची देवाणघेवाण केली. भारत आनी अंगोलान आयज शेती, पारंपारीक वखदां आनी संस्कृती सयत वेगवेगळ्या क्षेत्रांत कबलातींची देवाणघेवाण केली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आपल्या संयुक्त पत्रकार परिशदेंत सांगलें की भारत दहशतवाद्यांचेर आनी तांकां फाटबळ दिवप्या आड ठोस आनी निर्णायक कारवाय करपाक वचनबद्ध आसा. सीमापार दहशतवादा विरुद्धच्या भारताच्या लढाईत तांणी अंगोलाचे आभार मानले. तांणी म्हळें की दहशतवाद हो मानवते खातीर सगळ्यांत व्हड धोको आसा हाचेर भारत आनी अंगोला सहमत आसात. अंगोलाच्या सैन्याच्या आधुनिकीकरणा खातीर $200 दशलक्ष संरक्षण क्रेडीट लायन मंजूर केल्ल्याची घोशणा तांणी केली. संरक्षण प्लॅटफॉर्म आनी पुरवठ्याच्या दुरुस्ती आनी सुदारणांचेरूय चर्चा जाली. अंगोलाच्या सशस्त्र दळांच्या प्रशिक्षणांत सहकार्य करपाक भारताक आनंद जातलो अशें मोदी उलयले. प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2025 खातीर नामांकनां सुरू जाल्या. ह्या वर्सा 5 ते 18 वर्सां वयोगटांतल्या भुरग्यां खातीर प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2025 नामांकनां सुरू आसात. प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार हो देशभरांतल्या भुरग्यांच्या अपवादात्मक कामगिरीची दखल घेवपाक दर वर्सा भारताच्या राष्ट्रपती कडल्यान भेटोवपी एक प्रतिश्ठीत राष्ट्रीय स्तरावेलो पुरस्कार. शौर्य, समाजसेवा, पर्यावरण, खेळ, कला आनी संस्कृती आनी विज्ञान आनी तंत्रज्ञान ह्या सारक्या श्रेणींत उत्कृश्टता दाखोवपी भुरग्यांक हो पुरस्कार प्रदान करतात. नामांकन सादर करपाची निमाणी तारीख 31 जुलय आसा. सगळीं नामांकनां awards.gov.in ह्या अधिकृत राष्ट्रीय पुरस्कार पोर्टला वरवीं ऑनलायन सादर करची. खंयचीय व्यक्ती वा संस्था पुरस्कारा खातीर अपवादात्मक कामगिरी केल्ल्या भुरग्याचें नामांकन दिवंक शकता. भुरगीं स्वता नामांकन करून लेगीत अर्ज करूं शकतात. अर्ज फॉर्मांत नामांकन तपशील, कामगिरी आनी ताचो परिणाम वर्णन करपी एक संक्षिप्त कथन, सहाय्यक कागदपत्रां आनी हालींचें छायाचित्र जोडप आवश्यक आसा. गोंयांत शिरगांवा फांतोडेर चेंगराचेंगरीत जाल्ल्या जिवीतहानी बद्दल राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी दुख्ख व्यक्त केलां. राष्ट्रपतींनी तांच्या संदेशांत शोकग्रस्त कुटुंबियां प्रती संवेदना व्यक्त केल्या आनी जखमी बेगीन बरे जावपाक प्रार्थना केल्या. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी ह्या घडणुकेन जाल्ल्या जिवीतहानी बद्दल दुख्ख व्यक्त केलां. मोदी हांणी तांच्या संदेशांत म्हळां की थळावें प्रशासन पिडितांक मदत करता. जांणी आपले प्रियजन वगडायले तांच्या बद्दल तांणी संवेदना व्यक्त केल्या आनी जखमीक बेगीन बरे जावचे अशी आशा व्यक्त केल्या. भारतान पाकिस्तानांतल्यान जावपी प्रत्यक्ष वा अप्रत्यक्ष आयातीचेर तात्काळ बंदी घाल्या. परराष्ट्र व्यापार महासंचालनालयान एका अधिसुचनेत म्हळां की पाकिस्तानांतल्यान येवपी वा निर्यात जावपी सगळ्या वस्तूंची प्रत्यक्ष वा अप्रत्यक्ष आयात वा येरादारीचेर तात्काळ बंदी घालतले. राष्ट्रीय सुरक्षा आनी सार्वजनीक धोरणाच्या हिता खातीर हे निर्बंध लादल्यात. ह्या निर्बंधांत खंयच्याय अपवादा खातीर सरकाराची मान्यताय आवश्यक आसतली. म्हायती आनी प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी म्हळां की भारत मिडिया आनी मनरिजवण क्षेत्रांत जागतीक फुडारपण करूंक शकता. खुबशा जागतीक कंपन्यांनी ह्या संदर्भात भारता वांगडा काम करपाची तयारी दर्शयल्या अशें तांणी म्हळें. गुगल, मेटा आनी मायक्रोसॉफ्टा सयत 7 जागतीक कंपन्यांनी आयज मुंबयत वेव्ह समिटा वेळार इंडियन इन्स्टिट्यूट ऑफ क्रिएटिव्ह टॅक्नॉलॉजी वांगडा समजिकायेची कबलात केला. IICTची स्थापना मुंबयत 400 कोटी रुपयांच्या निधींतल्यान करतले. ह्या वेळार उलयतना वैष्णव हांणी म्हळें की येत्या काळांत IICT, IIT आनी IIM प्रमाण टेम्पलेट स्थापीत करतले. ताचे आदीं मंत्र्यांनी सांगलें की इंडियन इन्स्टिट्यूट ऑफ क्रिएटिव्ह टॅक्नॉलॉजी एनिमेशन, व्हिज्युअल इफेक्ट्स, गेमिंग आनी कॉमिक्सा खातीर राष्ट्रीय केंद्र जातलें. म्हायती आनी प्रसारण राज्यमंत्री डॉ. एल. मुरुगन आनी म्हायती आनी प्रसारण सचीव संजय जाजू हे वेळार उपस्थित आशिल्ले. भारतीय हवामानशास्त्र विभाग IMDन फुडले 4 ते 5 दीस वायव्य भारतांत खुबशा भागात गडगडाटी वादळ, वीज पडप, गारपीट आनी आकांताच्या वाऱ्या सयत पावस पडपाची शक्यताय उक्तायल्या. मंगळार मेरेन पूर्व आनी मध्य भारतांतूय अशीच हवामान परिस्थिती उरपाक शक्यताय आसा. भारतीय हवामान विभागाच्या मता प्रमाण उत्तर प्रदेश, पंजाब, हरियाणा आनी चंदीगडात गारपीट आनी नेटाचे वारे व्हांवपाची शक्यताय आसा. राजस्थानांत कांय सुवातींनी धुळीचें वादळ येवपाची शक्यताय आसा.
IPL क्रिकेट सर्तींत आयज बेंगळुरूच्या एम चिन्नस्वामी स्टेडियमाचेर रॉयल चॅलेंजर्स बेंगळुरू चेन्नई सुपर किंग्स पंगडा आड खेळटले. हो खेळ आज सांजवेळा 7:30 वरांचेर सुरू जातलो. काल राती अहमदाबादांत गुजरात टायटन्स पंगडान सनरायझर्स हैदराबाद पंगडाक 38 धांवड्यांनी हारयले. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचें मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.